हालो आनी येवकार तुमकां. सद्याक गोंयांत पॉलिटिकल वातावरण सारकें चड खर जाल्लें आसा आनी तापलेलें आसा. आमकां दिसून येता जायते उमेदवार आतां फुडें सरल्यात इलेक्शनाक भाग घेवपाक, जिखून येवपाक आनी लोकांचो सपोर्ट हो व्हेरी इम्पॉर्टंट जावन आसा. तर आयज आमच्या बरोबर आसा तारक आरोलकर, जो कावन्सिलर म्हापसा मुन्सिपालिटी आनी सोशल वर्कर, चड गरजेचे सोशल वर्कर. तांकां लोकांनी निवडून हाडला आनी लोकांची जायती कामां केल्या. तर आयज ताका विचारुया, ताणें एक पावल फुडें मारलां, जें म्हणल्यार कॉन्स्टिट्युएन्सीन इलेक्शनाक बसपाचें, आनी तें म्हणल्यार आल्दोना. तर ताका विचारुया, हें कावन्सिलर जावन आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन ही एक व्हडली रेस्पॉन्सिबिलिटी, तो कशे भाशेन ही रेस्पॉन्सिबिलिटी घेवन फुडें सरता लोकांक घेवन. सो ताका विचारुया ताणें पावल कशें फुडें मारलें आनी तो कितें करूंक सोदता. तर बाबा येवकार तुका आमच्या प्रोग्रामान. म्हाका एक सांग, तूं कावन्सिलर जालो म्हापसा हितून मुन्सिपालिटीन, येदी व्हडली रेस्पॉन्सिबिलिटी एज अ कावन्सिलर, पावल कशें मारलें तुवें ह्या पॉलिटिक्सान? हांव पयलीं म्हणजे 11 वर्सां जालीं हांव सोशल वर्कान आसा. जायती सोशल वर्क केल्ली आहा, जायत्या लोकांक म्हणजे घरान पर्यंत तेंची सेवा केल्लेली आसा. आनी स्पेशली जे 2 वर्सां पॅन्डेमीक जाल्लेले, तेतून हांवें असले जायते म्हणजे अशे प्रोग्राम केल्लेले आहा कितें लोकांक बेनिफीट करपाचे. म्हणजे तांकां कोणाक कितें ना, ग्रोसरी ना, कितें ना, ते सगळ्यांक घरान पावयला भायर सरनासतना. स्पेशली एक बेस्ट म्हणजे हो एक प्रोग्राम केल्लो तो हांवें मेडिसीन दिवपाचे. पॅन्डेमिकान जे लोक घरा कडेन आसात आनी मेडिसिनाक पासून भायर येवंक दिनासलेले, तुमी जाणात रेस्ट्रिक्शनां आसलेली, इतकी रेस्ट्रिक्शनां आसलेली की कितें भायर सरोंक मेळनासलें. म्हणून जेंकां मेडिसीन, हांवें फोन नंबर दिल्लो, जेंकां मेडिसीन रिक्वायर्ड आहा तेंच्यांनी फक्त वॉट्सॅपार प्रिस्क्रिप्शन धाडपाचें. तांकां घरान हांवें फ्री ऑफ कॉस्ट मेडिसिनां व्हरोन दिल्लीं आसा. जशे ल्हान भुरगे तशेंच सिनियर सिटीजन हांकां सगळ्यांक हें केल्लेलें आसा. हे सगळे अशे सोशल वर्क करतना जेन्ना कावन्सिलाचें इलेक्शन लागीं पावलें, अशें म्हाका आमच्याच वॉर्डाच्या लोकांनी आनी आमच्या बऱ्या मागच्यांनी सांगलें कितें तूं ह्या फावटी कावन्सील कंटेस्ट करपाचें. हे सोशल वर्क करतना म्हाका एक अशें केन्नाच दिसूंक नासलें की हांव कंटेस्ट बी करतलो म्हणून आनी इलेक्शनाक आनी पॉलिटिक्सान येतलो म्हणून. पूण म्हाजें काम सोशल वर्क चालूच थेयलेलें. म्हणजे हांव लास्ट 11 इयर्स हांव नोट्स बूक आनी अदर ज्यो एक्सेसरीज आहा स्टुडंट्सांक त्यो दिता. कंप्लीट एक्सेसरीज म्हणजे नोटबुकाचे पासून पेन्सील पर्यंत, कंपास बॉक्स पर्यंत, हे सगळे लास्ट 11 वर्सां हांव कंटिन्यूस दिता. अशें तेंच्यांनी म्हाका सांगलें सगळ्यांनी कितें तूं ह्या फावटी जो कावन्सील आहा ताका कंटेस्ट करपाचें. कित्याक जो प्रिवियस कावन्सिलर आसलेलो तेणी लोकांक अक्षरशः इतके हॅरेसमेंट केल्लेले आनी लोकांक म्हणजे घरांसून भायर सरपाक पासून तेजी रेस्ट्रिक्शनां आसली, कोणा वांगडा उलोवपाक पासून रेस्ट्रिक्शनां आसली. तूं तेज्या वांगडा कित्याक उलयताय, तूं तेज्या वांगडा कित्याक वयताय, अशें रेस्ट्रिक्शनां जाल्ली. म्हणजे एक डॉमिनेटींग नेचर आसलेलो ह्या पयलींच्या कावन्सिलराचो. म्हणून आनी जायत्या हाका म्हणजे कामां लोकांच्यो ज्यो स्किमी आसात आमच्यो गव्हर्मेंटाच्यो, त्यो स्किमी पावत नासल्यो. थोडे मोजक्या लोकां कडेन जे आपल्याक लागीं आहा तेंचे कडेन पावताल्यो आनी त्यो स्किमी सगळ्या लोकां कडेन पावनासलेल्यो. म्हणून लोक जाल्लेले फ्रस्ट्रेटेड. लोकांक गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी मेळनासलेल्यो आनी जाय ते कामूय जायनासलेले. कितें मातशें रिपेर करता जाल्यार ती कामां फायली आडोवन थेयतालो. तांकां म्हणटालो कितें ना ही जावची ना फायल, ती जावची ना म्हणून आनी कितें तेंचे कडल्यान मागीर डिमांड करप अशें चलतालें. म्हणून ह्या खातीर लोक अक्षरशः वॉर्ड नंबर 7 फ्रस्ट्रेटेड जाल्लेले. म्हणून तेंच्यांनी म्हाका एक येवन अशें फुडें काडलो की एक तूं ह्या फावटी कंटेस्ट करपाचो. आनी त्या लोकांच्या आग्रहाचेर हांव फुडें सरलो आनी लोकांनी आपलो शब्द खरो करून दाखयलो. म्हाका ह्या कावन्सिलाच्या इलेक्शनाक 72% ऑफ वोट्स मेळ्ळे आनी तेंच्यांनी आपलो शब्द खरो करून दाखयलो कित्याक आमी तुका निवडून हाडटले हो शब्द दिल्लो तेंच्यांनी म्हाका. आनी ते आमच्या वॉर्डाचे लोक, हांव तांकां पयलीं म्हणजे सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी आपलो शब्द पाळ्ळो. आनी आतां म्हाजी ड्युटी आहा तांकां ह्या 5 वर्सां सर्व करपाची. तर इश्टानो, एक आमकां जाणून येता की सायलंट वर्कर, सोशल वर्कर ज्या कोविडाच्या टायमार कितले जाणांक त्रास जाले, ह्या टायमार तारक आरोलकर घरांनी भोंवून तांकां फॅसिलिटी दिली, तांकां ऑपॉर्च्युनिटी, तांकां हेल्प केलो ह्या कोविडाच्या टायमार. पूण जे एज अ कावन्सिलर तुका खूब चॅलेंजीस येयले आसतली, तुवें कशें ते भाशेन हें केलें? ह्या आतां सेकेंड वेव जेन्ना येयली तेन्ना हांव कावन्सिलर आसलेलो. सेकेंड वेवान म्हणजे चड मॅसीव डिस्ट्रक्शन जालें गोंयांत. तुमी पयलें आसतलें कितें म्हणजे
चडशे डेथ ही सेकंड वेवान जाली. आमी आतां 3,500च्या वयर गोव्याचे आमचे धाकटे उले गोवा 3,500 म्हटल्यार अशें दिसता आमकां कितें फिगर धाकटे, पूण जर 3,500 लोक ते आमचे लोक, आमचे लागींचे लोक, म्हणजे 3,500 लोक जर अशे तुमी लायनीन थेयले आनी एका जाग्यार थेयले जाल्यार तो क्रावड कसो दिसतलो पळयात तुमी. आनी तितके लोक आमचे मेले. हे सारके मिसमॅनेजमेंटा खातीर सरकारान मिसमॅनेजमेंट केलें म्हणटा. पूण सरकार सांगता कितें हो कोवीड आख्ख्या जगभरान जाल्लो. हय, जगभरान जाल्लो बरोबर आहा. जगभरान लोकांक सगळ्यांक त्रास जाले, पूण जगभरान लोक ऑक्सिजन ना म्हणून मरोंक ना. ते आमच्या भारतानूच मेले आनी आमच्या गोंयान मेले ऑक्सिजनाच्या खातीर. म्हणजे हे अक्षरशः सरकाराची नाकामी म्हणटात ती ऑक्सिजन सप्लाय करूंक मेळोंक ना. फर्स्ट वेवान जे सिच्युएशन आसलेलें तेजे वयल्यान आमचो सरकार कांयच शिकोवंक ना. सेकंड वेवाचें प्रिपरेशन कांयच करूंक ना. सारके सण रावले. तेंचे चड फोकस आसता आपली सीट आडोवपाक आनी सीट कशें गव्हर्मेंटाचें उरपाक हेजेर चड फोकस करता गव्हर्मेंट रेदर दॅन पिपल्स वेलफेअर. तुमी पळयलात आसतले पॉल्युशन आनी आमचे ज्यो ज्यो आहात पॉलिसीज ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो दोज आर नॉट पिपल फ्रेंडली. लोकांक जाय त्यो पॉलिसीज येयना हांगासर. आपल्याक जाय त्यो पॉलिसी येता आनी लोकांचेर लादल्यो गेल्यो वयतात. तश्यो पॉलिसीज गव्हर्मेंटान ना करता लोकां कडल्यान घेवपाचे, लोकांक कितें बेनिफिशियल आहा तसल्यो पॉलिसीज हाडपाच्यो जेणे करून लोकांचेंय बरें जाता आनी लोक गव्हर्मेंटाकूय बरें म्हणटले. ओके, आतां तूं कावन्सिलरांच्यान सारकी व्हडली रेस्पॉन्सिबिलिटी कॉन्स्टिट्युएन्सीन घेवंक कशें कितें डिसिजन घेतलें? आतां कावन्सिलाक जेन्ना हांव इलेक्ट जावन येयलो तर लोकांचो रिस्पॉन्स हो इतको मॅसिव रिस्पॉन्स, म्हणजे पब्लीक कॅन्डिडेट आसलेलो हांव. त्याच रिस्पॉन्सार लोकांनी म्हाका सांगलें कितें एक अशी मॅसेज गेली. आमची जी कावन्सिलाचो हो वॉर्ड आसा, वॉर्ड नंबर 7 आनी वॉर्ड नंबर 8. वॉर्ड नंबर 8चेर म्हाजो धाकटो भाव विकास आरोलकर निवडून येयल्लो आहा आनी ताकाय 68% वोट मेळिल्ली आहा. तर ती दोनूय वॉर्डां आहा ती अल्डोना कॉन्स्टिट्युन्सीन आहा. आनी हे सगळे लोकांचो रिस्पॉन्स पळोवन अल्डोना कॉन्स्टिट्युन्सींतले अदर पार्ट जशे बस्तोडा, उकासैम, पालये, मागीर मोयरा ज्या जाग्यार हांव आतां रावता फ्रॉम लास्ट 12 years, मोयरासून मागीर आमचे नाशनोडा आनी अल्डोना जी प्रॉपर विलेज आहा थंयचे सगळे आमचे जे बरे मागपी आनी वेल विशर्स आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन अशें म्हाका सर सांगलें कितें तूं जे हें आतां केलां पळय तूं यू आर पब्लीक फेस जाता. ते पब्लीक फेस तुका व्हडल्या लेवलाचेर वचोंक जाय जेणे करून तूं देशाक आनी आमच्या गोंयाच्या हेजेर पातळीचेर तूं काम करूंक जाय आनी तुजी एबिलिटी आसा आनी आय हॅव दॅट कॅलिबर टू सर्व पीपल एट लार्जर लेवल. फुडें आमी विचारचे आदीं तुका म्हाका एक डावट क्लियर करूंक जाय, लोकांकूय जाणो जावंक जाय की फाटल्या इलेक्शनाक पळय जे निवडून येयल्ले ते सगळे पार्टी चेंज केले तेंच्यांनी आनी लोकांक खूब वायट दिसलें चेंज केलें म्हणून. तुजें डिसिजन कितें आसलें निवडून येयल्या? पळय, पयलीं म्हणजे हांव लोकां कडेन जे मागता हांवें जे निवडून येवन कावन्सिलाक सपोर्ट केल्लो ते बऱ्या कामा खातीर सपोर्ट केल्लो. आनी जे आतां सिच्युएशन जालें जे 12 जाण आमचे गेल्ले काँग्रेस पार्टीचे ते गेल्ले पळय ते गेले ते आपल्या सेल्फ बेनिफिटा खातीर, ते लोकां खातीर वचोंक ना, लोकांच्या कामा खातीर वचोंक ना. भले तेंच्यांनी म्हणून तेंच्यांनी डेवलपमेंटा खातीर गेले पूण डेवलपमेंट ते वचोन कितके केले ते लोकांनी पळयल्लें आसा. आनी लोक तांकां आपली जागा दाखयतली ह्या इलेक्शनाक, कित्याक इलेक्शनाक आतां एकूच म्हयनो उरलेलो आसा, हार्डली 35 days. पूण लोक तांकां ती जागा दाखयतलेत. तांकां आतां अशें सिच्युएशन आहा तांकां कितें ते गेल्यात त्या पार्टेच्या टिकेट पासून मेळना तांकां आनी त्या टिकेटार रावले पासून न्हू जाल्यार तांकां हाफ ऑफ द वोट शेअर पासून मेळचें ना जी पयलीं तांकां इलेक्शनाक मेळ्ळेली. अशें सिच्युएशन आहा. तर तेंच्यांनी हेजे कडल्यान कितें तरी शिकपाचें. हे लोक जे आतां तांकां दाखयतले तेंची जागा तेजे कडल्यान शिकपाचें. आनी हांव सगळ्यात कडेन मागता जे वयतात पार्ट्यो सोडून वयतात तेंच्यांनी पार्टी सोडून वचपाचें ना. एक इंटेग्रिटी दाखोवपाची टुवर्ड्स पार्टी आनी लॉयल्टी दाखोवपाची जेणे करून तुमचेर लोकूय विश्वास ठेवून तुमकां वोट करतले. कित्याक जर तुमी लॉयल्टी दाखयना तुमी जाल्यार लोक फाटीं फुडें जातले कित्याक तुमी निवडून येवन परत दुसऱ्या पार्टेन वयतले. म्हाज्या बद्दल सांगपाचें म्हणजे हांव आतां काँग्रेसीन आसा आनी आय वील नॉट लीव दीस पार्टी. हांव काँग्रेसीन आसा आनी काँग्रेसीनूच आसतलो. आनी हांव मागता कितें काँग्रेसीची जी अल्डोनाची तिकेट आसा ती म्हाकाच पार्टी हायकमांडान दिवची आनी जेणे करून हांव हे तांकां अल्डोनचे सीट हाडून तेंचे एसेंब्लीचे एक फिगर मायज करून दितलो.
तर फुडें विचारचें म्हणल्यार आतां तूं कॅम्पेनींग करता सगळ्या जाग्यांचेर वयता भोंवता आमी पळयल्या तुका रातीचे दीस करून दिसाची राती करून भोंवता रेस्पॉन्स कसो आसा पळय आयज टोटल 41वा दीस हांव डेली कॅम्पेनींग करता रेगुलर कॅम्पेनींग करता म्हणजे असो म्हणजे रायट अवे फ्रॉम वॉर्ड नंबर 7 तर 7 जालो 8 जालो मागीर बस्तोरा मागीर उकासाय पालये पुनळ मागीर ओलावलीम पोमुर्फा एकोशी ही काडली आनी आतां मोयरा सोंपला नाशनोडा आतां ऑलरेडी सोंपलें अशें हे 41 डेज हांवें डोर टू डोर म्हणजे हावस टू हावस केला अशें वचोंक ना कितें लोकां कडेन पॅम्पलेट दिला आनी गेला लोकांच्या घरांनी बसला तेंचे प्रॉब्लम्स विचारला तेंचे व्ह्यूज विचारले तेंचे डिफिकल्टीज विचारले जायते जाणांनी आमकां डिफिकल्टीज सांगल्यो खुबशे प्रॉब्लम्स सांगले लोकांनी कशे कशे आहा प्रॉब्लम्स ते आनी एक तुमी जो आत्तां क्वेश्चन विचारलो ते खूब जाणां सांगले अरे काँग्रेस पक्ष आहा तेतून जे निवडून येतात आमी वोट मारता तांकां पूण ते BJPन वयतात नाजाल्यार दुसऱ्या पार्टीन वयतात तेजेर कशें कितें ते तेज्या खातीर हांवें तेंचे कडेन काँग्रेस पक्षा तर्फे माफी मागल्या लोकां कडेन कितें आमी अपॉलॉजी मागल्या ह्या फावटी अशें जावचें ना आनी काँग्रेस ह्या फावटी न्यू फेसीस दितले आनी अशें दितले की जे लॉयर रावतले आनी जे पार्टी सोडून वयचे ना जायते आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन यूथ अनएम्प्लॉयड आसा तूं कशें स्टेप घेतलो तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळोवपाक पळय यूथचें सांगता तुमकां आतां आमची जी गोंयान आसली जे आतां हे पोस्ट काडल्या गव्हर्मेंटान तेज्या पयलीं 42% अनएम्प्लॉयमेंट आसलेली गोंयान दॅट इज हायेस्ट इन कंट्री म्हणजे इतकें अनएम्प्लॉयमेंट आसलें आमच्या गोंयान 42% म्हणजे आमी UP बिहाराक पासून अनएम्प्लॉयमेंटान फाटीं घातले नंबर 1 आसलेले हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट तेज्या खातीर सरकारान खुबशे काम करपाक जाय आसलेले एक बरें जे एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाता तसले प्रोजेक्ट हाडूंक जाय आसलेले ह्या 5 वर्सान तर सरकार सगळी कडेन फेल जाल्लेली आसा एम्प्लॉयमेंट प्रोवायड करपाक आतां जे 6 म्हयने इलेक्शनां आसतना एक बरो स्टंट केला सरकारान जॉब दिवपाचे आनी ते जॉब आतां दिवंक जातले काय ना ते सरकाराकूच खबर आसतले कित्याक आनीक एक 4-5 दिसांनी आमी कोड ऑफ कंडक्टान वयतले आनी इलेक्शन डिक्लेअर जातले पूण ज्या खातीर आमचे जर आल्दोना कॉन्स्टिट्युन्सीचो विचार केलो आल्दोना कॉन्स्टिट्युन्सीन पळयलें जाल्यार आमचो जो MLA आतां प्रेझेंट MLA आहा तेणी बरे जॉब दिवं येताले बरें म्हणजे जर गव्हर्मेंट ना जाल्यार एक प्रायवेट सेक्टरान तरी जॉब दिवं येताले कित्याक तो IDCचो चेअरमॅन म्हणजे एक दुसऱ्या स्टेटींनी पळयलें जाल्यार IDCचो चेअरमॅन म्हणजे एक मिनिस्टरूच आसता IDCक तेजो इतको होल्ट आसता कितें तेणी अशें आतां सपोज जर आमची 2000 आमचे युनीट आसात ऑल ओवर गोवा प्रायवेट फॅक्टरीनी म्हणून पगार बरो आसता स्टार्ट रायट फ्रॉम 15,000 to 1.5 लाख पर्यंत पगार आसता तांकां डिपेंड ऑन देर क्वॉलिफिकेशन आनी जो जॉब आहा ते जर जॉब दिलो जाल्यार पयलें जाल्यार अशें जर फॅक्टरी ओनर आतां सांगलें 50 एका फॅक्टरीन जर 50 भुरगे आहात कामांक आसात आनी व्हडले फॅक्टरी जश्यो जिनो आसा आनी ग्लॅनमार्क आसा हेतून 2-2 हजार भुरगे कामांक आसात एक चेअरमॅनाच्या रिक्वेस्ट जर केलो चेअरमॅनान असल्या फॅक्टरींक जाल्यार आमचे एका तुमच्या फॅक्टरीन एका 5 भुरग्यांक जॉबाक लाय म्हाका दिसना कितें खंयचोच फॅक्टरी ओनर ताका डिनाय करूं शकता तेज्या वर्डाक जर 5 भुरगे एका फॅक्टरीन लायले कामांक जाल्यार आनी 2000 फॅक्टरीनी जर 5 भुरगे अशें लायले जाल्यार 10,000 जॉब हे प्रायवेट फॅक्टरीन नाल्यार इंडस्ट्रीन दिवं येताले ह्या आमच्या प्रेझेंट MLAन पूण तेणी तशें कांयच करूंक ना ती करपाक खूब करूं जातालें तेणी डेव्हलपमेंटाच्या नांवार तर कांयच ना आतां डेव्हलपमेंट आनी टोटल हें पळयत जाल्यार तूं कशे भाशेन डेव्हलपमेंट करता कित्याक लोकांचें अशें आसा की लोक म्हणटा आमकां मदीं घेवन आमकां तुमी इनवॉल्व करून तुमी डेव्हलपमेंट करचें तुजो प्लॅन कसो आसा पळय डेव्हलपमेंटाचो विशय येयलो सगळे जाण आपल्या डेव्हलपमेंटाच्या नांवाचेर वोट मागतात आमी हे डेव्हलप करतले अशें डेव्हलप करतले हांव पयलीं लोकांक सांगूंक सोदता डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें डेव्हलपमेंट म्हणजे एक रस्तेच केले म्हणून डेव्हलपमेंट जायना उदकूच दिलें म्हणून डेव्हलपमेंट जायना ते उदक टायमींग दिवंक जाय आनी रेगुलर मेळोंक जाय इलेक्ट्रिसिटी आमच्या आल्दोना इलेक्ट्रिसिटीचो खूब प्रॉब्लम आसा परत वयता म्हाका हांव जेन्ना कॅम्पेनींग करता तेन्ना खूब जाणांनी सांगलें स्पेशली उकासायम एरियेच्या लोकांनी सांगलें कितें हांगासर लायट परत वयता थंयसर एक नवे ट्रान्सफॉर्मरांची गरज आसा ते रिप्लेस करूंक जाय आनी डेव्हलपमेंट म्हणजे अशें उदक लायट आनी रस्तेच केले म्हणून जायना ते प्रॉपर आसूंक जाय त्याच रस्त्यांक
जर तुम्ही डामर आनी हॉट मिक्स घेतलो हेका डेव्हलपमेंट म्हणनात आनी जे पंचायत गटर बांदता पेवर्स घालता इतक्यात एका डेव्हलपमेंट जायना. डेव्हलपमेंट म्हणटात ते ओवरऑल डेव्हलपमेंट म्हणजे लोकांचे आतां मेन इश्यूज आसा जे हांवें नोट केल्यात आनी लोकांनी सांगला तो गार्बेज जो इश्यू आसा गार्बेजाचें सोल्युशन व्हेरी इम्पॉर्टंट. हो एक ग्लोबल प्रॉब्लम आसा. गार्बेजाचें डिस्पोजेबल सोल्युशन जावंक जाय, प्रॉपर सायंटिफीक सोल्युशन जावंक जाय. जो ड्राय वेस्ट आनी वेट वेस्ट आहा ताका प्रॉपर ट्रिटमेंट बीन करूंक जाय. जसो आमचो एक सालिगांवान प्रोजेक्ट आसा तशे प्रोजेक्टांची गरज आसा एवरी कॉन्स्टिट्युशन. एका हितून आमची हल्दोना कॉन्स्टिट्युन्सी व्हडली आहा, जॉग्राफिकली व्हडली आहा, ताका असलो एक प्लांटाची सारकीच गरज आसा फर्स्टली. आनी सेकंड जर पळयलें तुमी आमचे हल्दोनान एक प्रॉपर मार्केट पासून ना. जायते MLAs जावन गेले, आमचे डेप्युटी CM पासून आमचो हल्दोनाचो जावन गेलो, पूण मार्केटाचो विशय सॉल्व करूंक पावोंक ना. मार्केट हो असो आहा विशय तो नेसेसिटी, लोकांक जायोच. हल्दोणकार लोक म्हापशा येवन व्हरतात ते बंद करतले जाल्यार आमच्या हल्दोनान एक बरोसो मार्केट कॉम्प्लेक्स जावंक जाय. जो पणजे आसा मार्केट कॉम्प्लेक्स त्या लेवलाचेर एक बरो मार्केट कॉम्प्लेक्स जावंक जाय जेणे करून सगळे हल्दोणकार आमचे जे प्रोड्यूस करतात ते थंय घेवन बसपाचे आनी जे विकत घेवंक वयता तांकां एक प्रॉपर प्लेस एका जाग्यार मेळपाची. आनी एक व्हडलो मार्केट आनी जी एरिया आमची हांवें तुमकां सांगलें जॉग्राफिकल लिमीट आमचे व्हडल्या जॉग्राफिकल एरिया व्हडली आहा तेतून थोड्या जाग्यांचेर मिनी मार्केटाय करपाची गरज आसा जेणे करून लोकांक चड पयस वचपाची गरज पडना. थर्डली जो ट्रान्सपोर्ट आसा आमचो सगळ्यान वर्स्ट इन गोवा. ट्रान्सपोर्ट सिस्टम आमच्या हल्दोनान नात. बशीक एक वर बशीक रावचें पडटा. त्यो ट्रान्सपोर्ट सिस्टम इन्क्रीज करपाचें इम्प्रूव करपाची गरज आसा जेणे करून लोकांक कन्विनियंट जाता. एटलिस्ट एक 15 मिनटान एक बस सोडपाची तेजेरूय वर्क करपाची गरज आहा, ते करूंक जाय. आनी एक मेजर इश्यू आहा तो आमच्या भुरग्यांक खातीर. आमच्या हल्दोनान कॉलेज सेक्शन ना. जशें तुमकां सांगलें जायते MLAs जाले, मिनिस्टराच्या पोजिशनाचेर पावले. ह्यो प्रेझेंट MLA 10 वर्सां जालीं पूण तेणी हेज्या बद्दल विचार पासून करूंक ना. जी कॉलेज सेक्शन आमच्या हितून ना. आतां हल्दोनान आमची सेंट थॉमस हायर सेकंडरी आहात 2 त्यो फक्त 12th पर्यंत आसा. 12th जालेकूच जे भुरगे भायर सरतात पास आवट जावन ते आयदर म्हापसा येता, पर्वरी वयता, पणजे वयता. तांकां इतके डिस्टन्स ट्रॅवल करचें पडटा कॉलेजीन येवपाक. एक जर कॉलेज बरी घातली फुल्ली इक्विप्ड अँड सॉफिस्टिकेटेड जर एक कॉलेज सेक्शन जर हल्दोनान दिले तर ते लोक आनी आमचे भुरगे जे यंग आसात आतांचे आनी आमचे देशाचे फ्युचर ते थंयच कॉलेजीन शिकूंक शकतात आनी आपले भविष्य सुदरावंक शकतात. आतां कितें जाता 12th जालेकूच चडशे जे आमचे गरीब भुरगे बीन आहात ते चडशे कॉलेजीन वचना कित्याक तांकां एफोर्ड जायना म्हापसा येवपाक आनी ट्रॅवलिंगाक हें करपाक. पयशांचें हें आहा. तुमकां खबरूच आहा आतां सद्या जे सिच्युएशन लास्ट 2 वर्सान जाल्लेलें आहा तेतून अक्षरशा जो मिडल क्लास आनी लोवर मिडल क्लास आनी गरीब लोक आहा तेंची कमरूच मोडलेली आहा कित्याक सोर्स ऑफ इनकम बंद जाल्लेले आहा. आनी ह्या सरकारान जशे म्हारगाई वाडयत गेल्लेली आसा जे म्हणजे 3 to 400% वाडयल्लेली आसा. तुमी पळयलें जाल्यार सिलिंडर 414 आसलो 2014 तो आतां 2022 पावना फुडें 900च्या वयर जाल्लो 1000 लागीं पावलेलो आसा. तुमी खावचें तेल जर पळयलें जाल्यार 60 रुपयान आसलेले ते 220-240 जाल्लेले आहा. म्हणजे कितके पर्संटान ही म्हारगाई वाडलेली आसा आनी लोकांचे इनकम सोर्स तितकोच आसा, लिमिटेड आसा. लोक खंयसून हाडटले हेजेर सरकारान विचार करपाचो गरज आसा आनी ती जी म्हारगाई आसा ती कमी करूंक जाय जेणे करून लोकांचे बरें जावपाक सरकारान हात घालूंक जाय. सो तुका दिसता हल्दोना फॉर चेंज जावंकूच जाय? हल्दोनान डेफिनेटली चेंज जावंकूच जाय कित्याक जे 10 वर्सां मनीस कळटा कसो आहा तो. आतां प्रेझेंट MLA आसा तो 10 वर्सां लोकांनी पळयल्लो आसा आनी लोकां मदीं एक जे फ्रस्ट्रेशन आहा टुवर्ड्स दीस MLA आनी स्पेशली दीस गव्हर्मेंट जो BJP गव्हर्मेंट आसा तेज्या बद्दलचे लोकां मदें एग्रेशन आसा. ऑफकोर्स देर इज एंटी इनकम्बन्सी अगेन्स्ट गव्हर्मेंट एंड एंटी इनकम्बन्सी अगेन्स्ट दीस MLA जो आहा पळय तो दिसता कितें लोकांक चेंज जाय आनी डेफिनेटली लोक ह्या फावटी चेंज करतले. सो निमणे सुवातेर तूं म्हाका सांग लोकांक विस्वास कितें दिवंक सोदता? हांव एक लोकांक बरी मॅसेज दिवंक सोदता जी म्हाज्या कडसून स्पेशली म्हाजें सांगता.
जर लोकांनी ह्या अपकमींग इलेक्शन जे आतां एसेंब्ली इलेक्शन येवपाचें आसा त्या लोकांनी जर म्हाजेर विश्वास दाखयलो आनी म्हाका निवडून हाडलो जाल्यार हांव ह्या लोकां मदींच आसतलो आनी लोकांची जी लोक कामां सांगता तेजेर फक्त विचार करचो ना, ते इम्प्लिमेंटेशनान हाडटलो आनी जे प्रोजेक्ट्स आसात म्हणजे जे प्रोजेक्ट्स लोकां खातीर बरे आसात तसलेच प्रोजेक्ट हाडटलो आनी लोकांक नाका ती कामां जावची ना. म्हाज्या हेतून हांव जर MLA जालो जाल्यार आय वील बी पिपल फ्रेंडली, म्हणजे लोकांक जाय ते करतलो, लोकांक नाका तेजेर विचार पसून करपाचो ना. कित्याक आफ्टर ऑल आमची जी डेमोक्रेसी आसा जी लोकां खातीरूच आहा आनी इट इज टू द पीपल, ऑफ द पीपल, बाय द पीपल. तशें म्हणटा तशें म्हणजे हेतून आमी लोकां खातीरूच काम करूंक जाय, लोकांक जाय तेंच करूंक जाय आनी लोकां कडल्यानूच फीडबॅक करूंक जाय. पयलीं म्हणजे स्वता जर हांव निवडून येयलो जाल्यार जितके आमच्यो विलेजीस आसा 6 आमच्यो पंचायती आसात आनी 2 म्युनिसिपल वॉर्ड कावन्सिलर आहा. ह्या सगळ्या विलेजीसून जे प्रॉमिनंट पर्सनॅलिटीज आसात आनी जे बरे आहात, हायली एड्युकेटेड आसात आनी जांकां नॉलेज आसा असल्यांची एक टीम करतलो. तेंचे कडल्यान सजेशन्स घेतलो टुवर्ड्स देर विलेज, डेवलपमेंट ऑफ देर विलेज, डेवलपमेंट, ओवरऑल डेवलपमेंट. हांव म्हणटा कितें अशें कन्स्ट्रक्शनूच डेवलपमेंट न्हू, म्हणजे कन्स्ट्रक्टीव डेवलपमेंट, म्हणजे लोकांक जें जाय, लोकांक म्हणजे जे पर्सनली लोकांचे डेवलपमेंट जातले तसल्या हेतून तसले लोकां कडल्यान फीडबॅक घेवन, जे ह्या टिमी कडल्यान फीडबॅक घेवन अकॉर्डिंगली तेंचे जे व्यू आहा आनी ते सांगता ह्यो प्रोजेक्ट आनी अशें डेवलपमेंट ह्या एरियेनसून जावंक जाय, तशें डेवलपमेंट जातलें. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायतीं शेतां आसा आनी जायतीं शेतां अशीं आसा पाड जाल्लीं आसा, तांकां सपोर्ट जाय, तांकां कोणे तरी सपोर्ट केल्लो, एनकरेज केल्लो जाय. तूं निवडून आयल्यार कशें कितें करतलो? पळय, हो सारको बरो आनी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन तूं विचारलंय. फार्मर्स हे बॅकबोन ऑफ इंडिया आमी म्हटलेलें आसा आनी फार्मींग जर बंद जालें जाल्यार तो बॅकबोनूच मोडटलो. ह्या खातीर फार्मर्सांक जे कितें जाय, तांकां जे फार्मींग करपाक जे इक्विपमेंट जाय, जी टॅक्नोलॉजी आतां तुमकां खबर आसा कितकेश्योच टॅक्नोलॉजी बऱ्यो येयल्लेल्यो आसा. पयलीं आमी भात हातीन लुवताले आनी पांयान मळटाले, पूण आतां ताका भात लावपाक पासून, तरवो लावपाक पासून मशिनरी येयल्ली आसा आनी ती लुवपाक आनी मळपाक पासून मशिनरी येयल्लेली आहा. त्यो मशिनरी प्रोवायड करपाचे, हेजेर चड फोकस करपाचे, जेणे करून लोक फार्मिंगा कडेन चड वळटात आनी जे आमचे यंगस्टर आसात आतां गव्हर्मेंट सर्विसाच्या फाटीं लागनासतना जर आमचे जे भुरगे आहात, जे शिकलेले आहात, खुबशे शिकलेले आहात, तेतून जर फार्मिंगाच्या वाटेन वचात जाल्यार फार्मींग एक तुमी बिझनस म्हणून करूं शकता. कित्याक फार्मिंगानूय एक असो बिझनस आहा तर तेतूनय तुमी जायते इनकम करूं शकता. तुमकां सर्विसीक जर 40,000 पगार मेळटा म्हयन्याक जाल्यार तुमी फार्मिंगान 4 लाख पासून काडूं शकता म्हयन्याक. अशें फार्मींग आसा. आनी जायते आमच्या भुरग्यांक हांव एक मॅसेज दिवंक सोदता, कितें तुमकां जाय हांव एज अ MLA आनी गव्हर्मेंटान आसतलो हांव एज अ MLA, तुमकां जे जाय, जी लेटस्ट टॅक्नोलॉजी फार्मिंगा खातीर जाय, जेणे करून बऱ्या भशेन फार्मींग जावंक शकता आमच्या एरियांनी, सगळ्या हल्डोनान आमचे 65% फार्मर्स आसात जे फार्मींग करतात. पूण फार्मींग जी तांकां सुटेबल आतां एनवायरमेंट ना. म्हणजे जर पयले तुमी पालया असल्या गांवान उदक भरता, थंय फार्मींग करपाक मेळना. अशे खुबशे एरियांनी आसा जी शेतां पडींग आहात, थंयसर फार्मींग करपाक येयना. तांकां जर कोण फार्मींग करूंक सोदता, तेतूंतले लोक जे आहा आनी तांकां जर उदक येता, ते प्रॉपर बांद घालपाची थंयसर आमी अरेंजमेंट करूं येता आनी जेणे करून तेंची शेतां जी पडींग आहात ती कल्टिवेशना अंडर हाडूं येता. आनी एक म्हाका प्रश्न विचारूंक जाय म्हणल्यार आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायते कलाकार आसा, जायते आर्टिस्ट आसा, तशेंच स्पोर्ट्समॅनूय आसा जायते. तांच्या खातीर तुका दिसना आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी एक अकॅडमी कशी जावची आनी तांच्या पासून ऑपॉर्च्युनिटी मेळची? बरोबर. आल्दोनान जे स्पोर्ट्स पर्सन्स आसात, भरपूर आहा स्पोर्ट्स पर्सन. आतां हालींच आमचे 2-3 जी टिमी आहा ज्यो नॅशनल रिप्रेझेंट केल्लेली आसा. हॉकी टीम एक नॅशनल रिप्रेझेंट केल्लेली आहा आनी आमची क्रिकेट स्पेशली आमच्या हल्डोनची टीम लखनौ गेल्लेली आसा. तांकां जायते जी तांकां वचपाक जाय ती तांकां प्रोवायड केल्लेले आहा ऑलरेडी. अशेंच हांव मागता कितें जे
जांकां कितें डिफिकल्टी आसा स्पोर्ट्सान एक फुडें सरपाक तेंच्यांनी म्हाका एप्रोच जावपाचें, नाल्यार फक्त मॅसेज दिल्यार पुरो म्हाजे कडेन, हांव थंय पावता तेंचे कडेन आनी तांकां जें जाय तें प्रोवायड करूं येता. तुमी म्हटलें स्पोर्ट्स एकाडेमीची गरज आसा. सगळ्यात पयलीं ग्रावंड जाय, स्पेशली ग्रावंड. आतां जे आसात थोडे मोजकेच ग्रावंड आसात आनी थंयसर ते पंचायती अंडर आसात, तेंचे थंयसर कांयच फेसिलिटी ना. बेश्टेच ग्रावंड आसात ते. थंयसर त्या ग्रावंडाचेर फेसिलिटी प्रोवायड करपाचें म्हाजें आसतलें, तेजेर फोकस आसतलो. आनी एक असो ग्रावंड ज्या जाग्यार बऱ्यो मॅचीस जातात, कसल्यो म्हणजे एक हेजो ग्रावंड असो आसूंक जाय कितें तेजेर मल्टी गेम्स खेळोंक जाता. तशें म्हणजे क्रिकेटूय खेळोंक जातलें, तेजेर व्हॉलीबॉलूय खेळोंक जातलें, फुटबॉलूय खेळोंक जाता. तसलो एक ग्रावंड आमच्या हळडोणान गरज आसा आनी तेजेर म्हाजो चड फोकस आसतलो. जशेंच आमचे कलाकार आसात, कलाकार खुबशे आमचे हळडोणा फेमस आसा कलाकारां खातीर. खुबशे कलाकार आहात, तेंच्या खातीर एक रविंद्र भवनाची सारकी गरज आसा. तेजेरूय एक हें करतलो रविंद्र भवन नाल्यार कला भवन असो जायो. कितें आमचे जे तुमी पयला आसतलो रविंद्र भवन मडगांव, त्या लेवलाचो एक रविंद्र भवन आमच्या हळडोणान गरज आसा आनी तेजेर म्हाजो फोकस आसतलो. ह्या पयल्याच जो आतां निवडून येयलेकूच विथीन 5 years जे आतां हांवें तुमकां सांगलां, ग्रावंड, रविंद्र भवन, कॉलेज अपग्रेडेशन, कॉलेज सेक्शन अपग्रेडेशन, फार्मर्सांची कामां, ही विथीन 5 years हांव कंप्लीट करतलो. तर आनी एक म्हाका प्रश्न विचारूंक जाय तो म्हणल्यार लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन तुका कशें कितें दिसता हळडोणान? हय, हळडोणान लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन सारकें पिड्यार जाल्लेलें आसा. कित्याक एज अ लॉ ग्रॅज्युएट हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, कितें जशें हळडोणान चालू आसा. फाटल्या दिसांनी तुमी पयला सिद्धी मर्डर केस, ती डिटॅक्ट जावंक ना, ती रजिस्टर पसून जावंक नासली. ती आतां खंय तरी जो PI चेंज जालो तेतून न्यू PI येयलो, तेणी रजिस्टर केल्लेली आहा केस. म्हणजे ह्या MLA जो आसा प्रेझेंट MLA आनी सरकार हेंचें इंटेन्शनूच नासली ती केस डिटॅक्ट जावपाची. तुमी पयलें आसलें आख्खो ताका कॅन्डल मार्च केलो आमी, खुबशे तेजेर एजिटेशन जालें, आख्ख्या गोंयभरान तेजेर एजिटेशन जालें, तेजेर हे बीन काडले. पूण सरकाराचे कान उगडोंक ना तेतून आनी ती तशीच केस पेंडींग आहा, आजून डिटॅक्ट जावंक ना. तीच जर डिटॅक्ट करपाची सरकारची मनशा आसली जाल्यार ती पुलीस स्टेशनासून काडून एक CIDक दिवं येताली नाल्यार CBIक पसून दिवं येताली. कित्याक आमची भयण ती ज्या संशयीत म्हणजे ज्या डावटफूल सिच्युएशनान मेळ्ळेली तेजी बॉडी, त्या डावटफूल सिच्युएशनान पळयलें जाल्यार तेजी सारकीच गरज आसली ती प्रॉपर केस इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय आसली. ती इन्वेस्टिगेशन जावन तो कोण कल्पीट आहा तांकां सेंटेन्स जावंक जाय आसलेली. पूण ह्या सरकारान करूंक ना. हांव मागता सरकारा कडेन ही जी केस आसा ती तेंच्यांनी CBIक दिवपाची, जेणे करून हें जें जालां तेजेर एक बरी लायट हाडपाची आनी ती CBI आनी CID आमची इज कॅपेबल ऑफ डुईंग डॅट. ते म्हाका दिसता, म्हाका कॉन्फिडन्स आसा ती ही इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करतले अशें. आनी जे फाटल्या दिसांनी आनीक पयलें ते सिद्धी मर्डर केस जाली, हांव ताका मर्डर केसूच म्हणटा कित्याक ती म्हाज्या हितून तर ती मर्डर आसा. बाकी इन्वेस्टिगेशन कितें आसा तेजेर कळटलेंच लोकांक सगळ्यांक, आमच्या गोंयकारांक. तेज्या नंतर एक इन्सिडंट जालो, एक आमचो भुरगो अश्विन म्हणून, ताका मारलो, तेजी डॅथ जाली तेतून. थंय लॉ म्हणजे अशी पळोवंक गेल्यार तेज्या नंतर आनी एक अटॅक जालो, ते भुरगे अरेस्ट आसात. अशें म्हणजे आनी एक तिसरी केस जाली. चवथी केस म्हणटा ती आमचो सरपंच, हळडोणाचो सरपंचार, तेजेरूय सारको प्राणघाती हल्ला जालो. तेजे आजून थोडे उरल्यात, ते सापडोंक ना. म्हणजे हो पळयलें जाल्यार हो खंय तरी म्हाका तर दिसता कितें हो आतांचो जो MLA आसा आनी सरकार आसा ते खंय तरी ह्या क्रिमिनलांक सेफ करतात. कित्याक अशें आयकलां कितें चडशे ह्या ज्या केसींनी इनवॉल्व आहात ते ह्या MLAचे चडशे लागींचेच आसात. कित्याक हो सद्या जर सिच्युएशनान जर पळयलें जाल्यार आतां अशें आयकलेलें आहा कित्याक खुबशे जाणांनी जो प्रेझेंट आमचो लोकप्रतिनिधी आहा तो स्वताक गुंडा म्हणून आपूण वर्रान म्हणटा आपूण गुंडा म्हणून. पूण हे लोकप्रतिनिधीक सभाना, तेणी लोकांच्या बद्दल काम करूंक जाय, लोकां बद्दल विचार करूंक जाय आनी जितकें जाता तितकी आपल्या एरियेन, आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन बरी दवरूंक जाय, जेणे करून लोकांक भंय दिसूंक जायना भायर सरपाक. आमची बायलां भयणी आवय आसात तांकां एक कॉन्फिडन्सान तेंच्यांनी भायर सरो येता. म्हणजे तांकां अशें दिसूंक जाय कितें हांगासर आपल्याक कांयच भंय ना अशें दिसूंक जाय.
तुमी पयले आतां चडशे जाण जे कंटेस्टंट आसात फुडें आतां जे 4-5 पार्टी आसात येयल्लेले आसा स्पेशली आमचे हळदोणाच्यान पयले तेंचे सगळ्यांचे कितें ना कितें क्रिमिनल रेकॉर्ड्स आसात. तुमी खंयची पार्टी घेया जर एक आमच्या हळदोणान 4 पार्टी कंटेस्ट करता काँग्रेस, TMC, BJP, आम आदमी. हेतून हांव दुसऱ्यांचे कांय वायट उलयना पण ह्या सगळ्या पार्टीन जे कंटेस्टंट एस्पिरंट आसात तेंचे सगळ्यांचे क्रिमिनल रेकॉर्ड आसात, तेंचेर क्रिमिनल केसी चालू आहात आनी अश्यो आहा कितें थोड्यांचेर मर्डर केसी पासून जाल्लेले आसात आनी म्हाका एक सांगपाक बरें दिसता कितें ह्या हेतून फक्त एक काँग्रेस कॅन्डिडेट हांव आसा असो तो क्लीन फेस आसा विदावट एनी क्रिमिनल चार्जीस आनी क्रिमिनल बॅकग्रावंड. तो रिश्तानो आमी म्हणटाले तारक आरोलकर म्हणजे कोण आमी आतां जाणून घेतले की ताचे लागीं विचारून ताची कशी ताणें ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पॉलिटिकल स्टेप घेतले आनी तो आमचे ह्या आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन कसलें डेवलपमेंट करूंक सोदता आनी कितलें डेवलपमेंट जालां जावंक ना आनी तो कसलें डेवलपमेंट करूंक सोदता हें आमी जाणून घेतलें. इन्फ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट न्हू पण लोकांक घेवन डेवलपमेंट करूंक सोदता, लोकांचें डेवलपमेंट घेवंक सोदता. एकूच ताजो रिक्वेस्ट आसा, तुमचो आदार जाय, तुमचो सपोर्ट जाय ह्या इलेक्शनाक निवडून हाडूंक आनी ताका असेंब्लीन धाडूंक. तो चड आनी चड देव बरें करूं. तुवें आमकां चड कितें तुजें हें सांगलें तुजे बद्दल की जायत्या लोकांक जाणा जावंक आसलें वा तारक आरोलकर म्हणजे कोण. सो आयज तुवें आमकां स्पश्ट करून सांगलें कशे भाशेन हें जालां तें. तो रिश्तान चड देव बरें करूं आनी तुकाय देव बरें करूं.